लोकांनी दर एका प्रकल्पाक उठसूट विरोध करप बंद करचे अशी विनवणी शिष्टाचार मंत्री मॉविन गुदिन्होन केली। एके वटेन गोंयांत रोजगाराची संद कमी आशिल्ल्यान लोक कागाळ करतात आनी नोकरे खातीर गोंय सोडून भायर वतात, आनी दुसरे वटेन गोंय सरकार गोंयांत विंगड प्रकल्प हाडून गोंयकारांक रोजगार तयार करपाचो यत्न करीत आसात। प्रमोद सावंत सरकाराच्या मंत्रिमंडळांत अणभवी, युवा आनी प्रतिभावंत मंत्री आसात, तांचेर लोकांनी विश्वास दवरचो अशी मागणी मॉविन गुदिन्होन ह्या वेळार केल्या। आनी आमी तरी मातशें एक्स्ट्रा काम केल्यार गोंय खूब सुदार हाडपाक शकतले, गोंयचे लोकांक बरोबर घेवन आमी मुखार वयतले आनी हेच भाशेन 100 days इन एक्शन जे आमचे समोर उदाहरणां खूब आसा। एकूच थोडक्यान सांगपा म्हणल्यार सगळे पळयता, आज प्रवास करतना जुवारी ब्रिज आतां बाय एंड ऑफ सप्टेंबर रेडी जातली, एक लेन रेडी जातली। थर्ड अटल सेतू ब्रिज रेडी जालीच, नाका म्हणटाले एकदां, म्हणून हांव सांगता ओल्याचे सोके सुके जोडटा, सुक्याचेर ओले जोडटा, हे जावपा जायना, जाय तेय आमी नाका म्हणपा जायना। हे भाशेन ट्युरिजमाचें उलयतना मरिना आमी नाका म्हणटा, म्हाका लोक हांसता खूंय मेळटा तेन्ना लोक, अरे तुमी मरिना इतले बरी प्रोजेक्ट आमी नाका म्हणटा, कित्याक आमी चित विचार करपा जाय, लोकांक समजणी दिवपा जाय, आनी तेन्नाचे प्रोजेक्ट बरे प्रोजेक्ट आमी नाका म्हणटा, हें जावपा जायना। गोंयचो खऱ्या अर्थान सुदार जातलो जाल्यार एक सायडी कंप्लेन, गोंयकार भायर वयता, जॉब मेळना, स्टेटीनसून भायर वयता, एब्रॉड वयता, तुमी पयले जॉब करपाक दिना, प्रोजेक्ट घालपा दिना, विकास करपा दिना, विरोध हाडटा आनी मागीर दोश सरकारा, कोणूय आसूं दी सरकारान, आमी आसा म्हूण आमचेर दोश, अशें गोंयकारांनी करपाक जायना।